मायमोगाचे येवकार हांव जवाहर. सर्वेक हेडलायन्स. राज्यात अपघात लागल्या वाडपाक पूण ॲम्ब्युलन्सींचो उणाव. आसवण्या आफोवची पडली दुसऱ्या गांवांतली ॲम्ब्युलन्स. पळयात गोंयची भलायकी. मोदीची गॅरंटी ही हिंदुत्व आणि लोकशाय सोपोवपाची गॅरंटी. उलोवप्यांक बंदखणीत घालपाचो सोदला उपाय. अरविंद केजरीवालाच्या अटकेचो खर निषेध. लोकांनी जावचे निर्भय. इंडिया अलायन्साचो आझाद मैदानार एल्गार. नॅशनल गेमींचे नाव सांगून फटयले गोंयच्या कांय खेळगड्यांक. कुंकळकरांनी केला पुलिशेंत कागाळ. केरळा जावपी नॅशनल गेमींत सिलेक्शन जालां अशें सांगून एका कोचान केली गेम. आणि आता पळय आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत अपघात वाडत चल्ल्यात. बेकायदेशीरपणान गाडी चलोवप वा हेर कारणां ताका जबाबदार आसात. अपघात जातकच वेळार पावपाक जाय ती ॲम्ब्युलन्स. पूण असोळणा एक अजापाची गजाल पळोवपाक मेळ्ळी. ड्रायव्हर ना म्हण अपघाता वेळार दुसऱ्या गांवांतली ॲम्ब्युलन्स आफोवची पडली. आज असोळणा परतून एक एक्सिडेंट जालो आणि ह्या एक्सिडेंटाक दोग जाण जी आसात ती इंजर्ड जाले कडेन आसात. आनीक हांकां सद्या मडगांवच्या हॉस्पिटलांत ॲम्ब्युलन्स घेवन गेले कडेन आसा. हांगा सांगपाक एक लजेची गजाल आमच्या सरकाराक की ह्यो ॲम्ब्युलन्स ज्यो असोळणा 500 मिटरांचेर आसात एक्सिडेंट जाले थंयच्यात 2 ॲम्ब्युलन्स आसा. एक बायक आसा आनी एक 108 आसा. पूण ही पावना आसतना हांगा बाळ्ळी साकून आपोवपा पडली ॲम्ब्युलन्स. आनी ह्यो ज्यो ॲम्ब्युलन्स आसात ह्यो हांगा धूळ खात पडले कडेन आसात. हांगा जेन्ना कळ्ळें इन्फॉर्मेशन काडलें त्या टायमार कळ्ळें की ह्या ॲम्ब्युलन्सी ड्रायव्हर ना म्हणून. त्याच बरोबर जी बायक ॲम्ब्युलन्स आसा त्या बायकाक ड्रायव्हर ना म्हणून. हांगा सरकार लोकां खातीर इतली ॲम्ब्युलन्स दिता. आमी परतून एकदां सांगतात हेल्थ मिनिस्टर जो आसा हेका आमी परतून सांगून दिसता आनी दाखयतात की ह्यो ॲम्ब्युलन्सीच्यो मातशी इन्क्वायरी कर. कितली ॲम्ब्युलन्स दिल्ल्यो आनी कितले 108 चलतात ह्यो. तांकां ड्रायव्हर कितले आसात आनीक तेंचे स्टाफ कितलो आसता. तांकां रावपाक सुद्दां सारको जागो ना. हेजेर खंय तरी तुवें इन्क्वायरी करची. आनी ह्यो ज्यो ॲम्ब्युलन्स आसात ह्यो खंय तरी रस्त्यार हाडात. लोकांले जीव वाचयात. ना जाल्यार ह्यो हांगा दवरून फायदो कांय ना. ह्यो बेश्ट्यो हांगा दवरून हांगा जर आसल्यो जाल्यार कितलीश्या लोकांक बऱ्या पडटालें. आज जो एक्सिडेंट जाला ह्या लोकांक व्हरपा ॲम्ब्युलन्स ना. लोक बेजार जाले कडेन आसात की इतले फुडें आसून सुद्दां जर ॲम्ब्युलन्स पावन जाल्यार ॲम्ब्युलन्स कित्याक काय म्हणून तेणी अपील केले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन तूं ह्या हेजी इन्क्वायरी कर आनी ह्यो ॲम्ब्युलन्स रस्त्यार हाड म्हणत. असोळणा वाठारांत काल दुचाकी मदीं अपघात जालो. बरें म्हण बरें, गंभीर दुखापत जाली ना. पूण वाठारांत 2 ॲम्ब्युलन्सी आसूनय बाळी सावन ॲम्ब्युलन्स आफोवची पडली. वाठारांतल्या ॲम्ब्युलन्सींक ड्रायव्हरच ना हे चवकशी केल्या उपरांत कळ्ळें. हीच गोंयच्या सरकारान जनते खातीर केल्ली उदरगत. थळाव्यांक प्रस्न सतायतात. आयकात थळाव्यांक. 45 मिनट्स झाले आसले. म्हणजे 5 मेंबरान म्हाका फोन मारलो घरात. आमगे ते बोर्डान तो एकले किशना गेले येता मुस्ता भुरग्यां पावून एक एक्सिडेंट जाला. आनी कितें हाफ एन आवर मायज जालें थिंगा ॲम्ब्युलन्स येना. ॲम्ब्युलन्साक कॉल केलो आमगे हांगच्यान पळोवलें पूण तो म्हणटा 45 मिनट्स जाले येयना. आसोळना देखून आमगे ॲम्ब्युलन्स आसोन आनी ती मोबायल बायक आहा तेय आसोन बी अजून कोणाले रिपोर्टू कोणाय ते बेगीन यो म्हळ्यार येयनाय. सो हांव बाळी सान ॲम्ब्युलन्स येयला आनी ते बरें ब्लड भरून गेले तेगे नाका ते चुडाचे बायले म्हणजे तेगे ते आंटी आसा सगळे आनी ते ट्युशनाक घेवन गेलोले. सो हांव कितें म्हणटा मातसो हेल्थ मिनिस्टरान तुगे ॲम्ब्युलन्सा लागून मातसो कितें करून हाडपाचें ॲम्ब्युलन्स आमगे आसोन आमकां मेळना म्हळ्यार इट्स समथींग फिशी लायक तेका लागून. ओके इतले फुडें आसून तुमकां ॲम्ब्युलन्स ना ना हेच खातीर लोक थिंगा आहा पण ते ऑफलायन आहा कितें म्हूण सांगताय. आमची ॲम्ब्युलन्स आहा. ॲम्ब्युलन्स ऑफ रोड आहा आनी थिंगा बायकूय ॲम्ब्युलन्स आहा. थिंगाय फोन मारल्यार तेय कोणी ना. तांकां विचारलें अरे बायक आहा ती धाड बायक आहा. तो कांय रिप्लाय दिलो ना. आनी आतां आमकां बाळ्ळी सावन ती ॲम्ब्युलन्स हाडपा पडला आनी ताका ऑलमोस्ट हाफ एन आवर लागला ॲम्ब्युलन्स घेवन येवपाक. हें अशें करून कोंता येना. आनी हेज्या पयलीं हांवें जायत कंप्लेन केलें. इवन हेल्थ मिनिस्टर ऑफिसांकूय हांवें फोन मारलो. ती म्हाका सांगताय तूं रिटर्न एप्लिकेशन दी म्हूण कंप्लेन कर रिटर्न. हें आनी कितें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. मोदीची गॅरंटी ही हिंदुत्व आणि लोकशाय सोपोवपाची गॅरंटी. देवा परसे स्वताक व्हड समजपी मनशाक आणि ताचे पार्टेक तांची सुवात दाखोवन दितले. इंडिया अलायन्सान आयज पणजे एल्गार केलो.
अरविंद केजरीवालाचे अटकेचो सगळ्या पक्षांनी खर निषेध केलो. लोकांनी निर्भय जावपाची गरजय उलोवप्यांनी उक्तायली. पळयात. वेंचणूक जाहीर जाल्या उपरांत ईडीन दिल्लीच्या मुख्यमंत्री पदार आशिल्ल्या आपाच्या अरविंद केजरीवालाक बंदखणीत घातलो. ताजे पडसाद देशांतच न्हू संवसारभर पळोवपाक मेळपाक लागल्यात. गोंयांतय इंडिया गठबंधनान आझाद मैदानाचेर हे अटकेचो निषेध केलो. जे आझाद मैदानाक आमकां आझादी मेळपाक जाय आसली, विच इज अ प्लेस टू प्रोटेस्ट एंड इट इज अ प्लेस मार्क्ड टू प्रोटेस्ट. पूण आज जावं हे पुलीस फोर्स घेवन गुंडागिरी हुकुमशाही हो बीजेपीचो सरकार आनी तेजे सगळे वांगडी आज जी हुकुमशाही देशभर जी चल्ल्या, जावं बीजेपी तेंगेले अलाय एनडीए, जावं शेजारी सोयरे भाव ईडी, भयण सीबीआय आणि सासपाय आयटी, हे सगळे मेळ आज ही हुकुमशाहीचो म्हाका दिसता खून केलेलो आहा. इट इज अ मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. आणि जेन्ना जेन्ना ऑपोजिशन मुखार सरता हे सरकाराक एक्सपोज करपाक, आमचेरूय प्रयत्न जाता टू सायलन्स आवर व्हॉइसीस. आज जे दिल्लीच्या गांवांत जे जालां, जावं झारखंडच्या गांवांत, इट इज फॉर द फर्स्ट टाइम इन दी इंडियाज इंडिपेंडन्स that 2 sitting chief ministers have been arrested, and the timing is exactly with the Lok Sabha polls. Aj it is not only the arrest of Arvind Kejriwal, but it is the arrest of each and every individual here. आमगे शिमतोरी मुरयला आज म्हाका फाल्यां तुकमू. आनी ही दादागिरी आनी हुकुमशाही जी बीजेपीचो सरकार ते पयले सुवातेर ऑपोजिशनाक बाय आउट करपाक सोदता, पयलो प्रयत्न करता ते टू बाय आउट दी ऑपोजिशन. आनी जोरीतोर हे बाय आउट करपाचे प्रयत्न चलना ते मागीर हे ईडी सीबीआय आयटी तेंगेले शेजारी सोयऱ्यांक धाडटा. आनी जोरीतोर तुवें रेजिस्ट केलें ह्या सरकारा विरुद्ध, जोरीतोर तुवें आवाज काडलो जाल्यार मागीर तुका हे जेलींत घालता. बट फॅक्ट रिमेन्स इज दॅट आज गोंयचा जो कनेक्टेड लिडर आसा तो कनेक्टेड लिडर आमी एज इंडिया अलायन्स लोकांसमोर दितले, लोकांकडे दितले आनी आमी सगळे एकत्रीतपणे काम करतले तांकां जिखोवन हाडपा खातीर. आनी हो भंय म्हणून आज आमचो आवाज बंद करपाची प्रयत्न ते करता. आवाज बंद जावचो ना, आमी भिवचे ना. आमकां वेगवेगळ्या तरेन प्रेशर येता, आमकां सटल मेसेजीस धाडटा की आमी तुमच्या घरा ईडी धाडटले, आयटी धाडटले, आमी तुमच्या घरा इन्व्हेस्टिगेशना लोक धाडटले, तुमकां हॅरेसमेंट करतले. पूण आमी भिना, आमकां कसलीच भिवपाची गरज ना. इलेक्ट्रॉल बॉन्डाचो जो विशय आसा तातूंतल्यान कळून येता की हे जे स्कॅम म्हणटा ताजे 69.5 crores 69 crores 50 lakh rupees worth of electoral bonds from the time this scam started, and who was named as kingpin तो रेड्डी म्हणून जो आसा ताजे ऑरोबिंदो फार्मा म्हणून एक कंपनी आसा, तातूंतल्यान 69.5 crores of electoral bonds have been transferred to BJP. When he was arrested, he paid 1.5 crores. When he was released on bail, फाट दुखता म्हणून ताका रिलीज केल्लो. म्हाका दिसना खंयच्याच एक्युजडाक हांगा फाट दुखता म्हणून बेल मेळटा, पूण ईडी गेव consent to get him released on bail. That time 4.5 crores electoral बॉन्डांतल्यान बीजेपीच्या अकाउंटान गेले. एक जाल्यार बाब अरविंद केजरीवालाचे अरेस्ट जे जाला कोड ऑफ कंडक्ट आसतना, हो एक अनप्रेसिडेंटेड अरेस्ट. केन्नाच कोड ऑफ कंडक्ट आसतना नॉन पॉलिटिकल केसीचेर खंयच्याच येदे व्हडले लिडराक, चड करून एक मुख्यमंत्र्याक अरेस्ट करूंक ना. ही केस नवी न्ही, ही केस पोन्नी केस. अरेस्ट करपाकूच जाय आशिल्लो जाल्यार अरविंद केजरीवालाक पयलीं करपाक. तुमी कोड ऑफ कंडक्ट जावन
ताका अरेस्ट करता, हो एक प्रेसिडेंट जावपाक शकता. हे जर दिल्ली पचता जाल्यार फाल्यां हें गोंयां जातलें. गोंयां ओपोजिशन लिडराक भितर उडयतले, कोण चड उलयता ताका भितर उडयतले. सगळ्या बोर्ड आमकां दिसता मोदीची गॅरंटी. प्रत्येक मनशान याद दवरचे कसली गॅरंटी ते. ही गॅरंटी आसा हिंदुत्व सुभोवपाची. कारण जर परत भाजप आयले जाल्यार एकूच देव आसतलो लोकांचो, तो म्हणजे मोदी. हे करपा खातीर तो सगळ्याक गोड लायता. कारण आता राम मंदिर जाल्लें आसा. राम आमचो प्रभू श्रीराम जाका प्रत्येक लोक हांगा मानता, प्रत्येक भारतीय मानता, ताका सुद्धा ह्या मोदीन आपल्या बोटाक धरून दाखयल्लो आसा. आनी येदो व्हडलो अपमान श्री प्रभू रामचंद्राचो कोणेच करूंक ना. म्हणून प्रत्येकान लक्षात धरपाचें की तांचो हिडन एजेंडा वेगळो आसा आणि तांची जी गॅरंटी आसा ते हिंदुत्वाक आणि डेमोक्रेसी सोंपोवपाची गॅरंटी आसा. गोवा 365 खातीर विन्संट रोझारियो आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नॅशनल गेमींचें नांव सांगून गोंयच्या कांय खेळगड्यांक फटयल्ल्याचो आरोप कुंकळकारांनी केला. केरळा जावपी नॅशनल गेमींत सिलेक्शन जालां अशें सांगून एका कोचान गोंयच्या खेळगड्यां कडल्यान हजारांनी दुडू घेतल्यात अशी कागाळ पुलिशेंत नोंद जाल्या. पळयात. आज तुम्ही पळयतात की एक एक तकली जी आसा, जो एक्यूज आसा हो एक एक तकली काडत आसा. आनी ह्या तकल्यांनी जे आतां आमी म्हणटात की हे युग जें आसा हे डिजिटल युग म्हणटात. ह्या डिजिटल युगाचेर इतले लोकांक हांगा त्रास जाले कडेन आसा आनी इतले लोकांले पयशे गेले कडेन आसात. हेजेच उदाहरण म्हण आज आमच्या जे वेळ्ळे, ओसोळणा, आंबेली, फातर्पा, ह्या नावेली ह्या सारख्या आवय बापायल्या ह्या भुरग्यां कडच्यान DFA खातीर म्हणून पयशे घेतले की ते सिलेक्ट जाल्या म्हणून. आनी हेंचे कडच्यान पयशे अशे घेतले की ते 3,500 ते 7,000 म्हणटरे हितू कोणाक चडसो दुबाव येना कित्याक कमी पयशे आसले कारणान. पूण पयशे अमावंट चड जाता कसो की चड भुरगे मेळटरीक पयशे चड जाता. आनी हेजोच फायदो जो आसा हो एक एजंट जो आसा हो नांव पेड नांव यूज करून जे लोकां कडच्यान घेतले कडेन आसात. भुरग्यांक आपूण नॅशनल गेमी सिलेक्ट जाला फुटबॉल मॅचीक तेन्ना केरळा वचपाक जाय म्हणून जो पयशे एकठांय करता हेणे तकली यूज करून कितलेशे लोकांले कोट्यांनी रुपये जे आसात हे खाली कडेन आसा. आज ह्या लोकांनी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केले कडेन आसा, GFAक कंप्लेन केले कडेन आसा. आनी बेगीन ह्या जो एक्यूज आसा हेका धरून हाडचो आनीक एका खंय तरी ख्यास्त जावची म्हणून. कुंकळीची लुसी मास्करेनस सांगता ते प्रमाण आलेक्स डिसोजा नावाच्या मनशान आपूण GFAचो कोच म्हूण सांगत कांय भुरग्यांचे केरळच्या नॅशनल गेमींनी सिलेक्शन जाला अशें सांगून अर्जंट 3,500 कोणाकडल्यान 6,000 जाल्यार कोणाकडल्यान 7,000 अशी रक्कम जीपे करपाक लायली. दोगांकय केरळा व्हरूनय सोडल्यात. तांचे कितें जालें कोणाक खबर ना. थळाव्यांनी पुलिशेंत कागाळ केल्या. आयकात तांची कागाळ. आमी एकठांय जावपा कारण आमकां थोड्या दिसां पयलीं फोन येयले कोण बरे भुरगे खेळटाय न्हू तांकां नॅशनल गेमीक केरळाक GFAच्यान चूज केलाय म्हण. आमगेलाय बाबा येयलो तेन्ना आमगे बाबा येयलो तेन्ना बाबान दुसऱ्या 12 वर्षी भुरग्यांक फोन मारले अरे तुमकां येयल्याय म्हण. तेन्ना त्या भुरग्यांक सांगलें वय म्हण. मागीर हे भुरग्यान कोण आलेक्स डिसोजा म्हणटा तेणे तो सांगूंक लागला आपण कोच म्हूण GFAचो. आनी तेन्ना तेणें सांगलें 3,500 अर्जंटली बोर म्हूण जाल्यार तुमकां नॅशनल गेमी वचपाक कार्ड करूं मेळटलें आनी कार्ड करपाक टायमींग काबार जाता म्हूण. तशें म्हणटरी आमी अर्जंट 3,500 बोरले. आमी 3,500 बोरले. थोडे भुरग्यांक 6,000 बरोवन लायले, थोडे भुरग्यांक 7,000 बरोवन लायले. आनी अशें करून गुगल पे करपा लायला सगळ्यांक केलें. आनी करून जातरी तेणें कितें सांगलें आपण तुमकां प्रॅक्टिसे आपयतलो फाल्यां म्हूण. मागीर दुसरे दिसा तें कितें जालें अरे तुवें प्रॅक्टिसे आपयला ना आपण मातशें ग्रावंड मेळना सो तिसऱ्या दिसा ग्रावंड बूक करता आनी आपयता म्हूण. तेणें ग्रावंड बूक केलें सांगलो आनी भुरग्यांक आपयले. भुरगे वचून रावताय पूण तो येवूं ना जातरी मागीर ताका फोन मारल्यार तो फोन काडना जालो. आनी तेन्ना मागीर कळ्ळें तें स्वत न्हू ती फोट म्हूण. आमी आयज एकठांय जालें रिजन फकत 3,500 आमगे गेले ताका लागून न्हू. पूण आमी एकठांय जालें दुसऱ्या भुरग्यांनी हे स्कॅम आहा तेका आपण बळी पडून आपल्याले पयशे वाटे लायन आपल्या जीव वाटे लायचो न्हू. आयज आमी देवाक अर्घां दिताय फकत इतल्या पासत इतले हे आमगे भुरगे आमच्या हाके आहाय तेणे पयशे वयले पूण ते भुरगे आहाय. आज आमी आयकल त्या प्रमाणे आनीकूय 30 जाण भुरगे
केरला व्हरून सोडलो आहाय ते खूंय आहाय ना तेंचो पत्ता ना. आमकां नुसतं कॉल येयली आमगे भुरग्यांक आनी तो आमकां मेसेज करपाक लागलो पयलो आनी आपण म्हणपाक लागलो GFSन एलेक्स डिसोजा म्हणपाक लागलो आनी आपण म्हणपाक लागलो CRS कार्ड करपाक जाय GFAचे. सो तेका लागून म्हणपाक लागलो 3500 पे करूंक पडटलें. सो आमी सांगिल्लें कितें जाय हांवें ताका डायरेक्ट कॉल केले आनी ताका विचारलें बाबा तुगे स्कॅम नंबर येते ना म्हणपाक लागलो आपण GFSन उलयता आनी आमगे स्कॅम बी कांय चलना हिंगा. सो आमी डायरेक्ट म्हणपाक लागलो पेमेंटाक आमगे एक स्कॅनर धाडलो आनी पेरंट्सान जायते भाशेन स्कॅनर धाडले. म्हाका धाडलो प्रभाकर रोहित दास म्हूण धाडा आनी तुज्या एकट्या धाडा को सिद्धी म्हूण धाडलो आहा, कोणा रोहित म्हूण धाडलो आहा, कोणा अरमान म्हूण धाडलो आहा. तेश कोन्न जाय जाणां स्कॅनर धाडलो आहाय आनी त्या स्कॅनराचेर धाडपा लायता तो. सो हांवें तेका विचारलें तो स्कॅनर तुजें नांव एलेक्स डिसोजा जाल्यार तो स्कॅनर ती रोहित दास म्हूण कितें धाडा. तो म्हणपाक लागलो तो आपणागे GFA हेड कोच. सो एमावंट कितू वयता आपणान तें कांय ना फकत आपणाक भुरग्यां एकठांय करपाक सांगलें आनी ताका लागून आपणान ते भुरगे एकठांय करता. हांवें कांय प्रॉब्लम बी ना मरे ना म्हणपाक लागलो आनी हांव दुसऱ्या भुरग्यांक नांव सांगपाक लागलो हो आहा तो आहा तो आहा कोण. आज तो भुरगो म्हणटा आपूण आतां आमकां चॅट सगळ्या लोकां भुरग्यांक इतले जाणांगे पयशे खायले तेणें आमकां चिंचिनीला सायडीन तेणें 3500 गेले, वेल्ली सायडीन तेणें 7000 गेले, फातर्पा तेणें 6400 गेले, बिचोली तेणें 6400 गेले, केपें सायड तेणें 3500 गेले आनी आज पासून तो केपें भुरग्यांक म्हणजे पयशे मागता अजून पासून चॅट तो तेंका करता. सो हांवें एक पार पुलिसांक रिक्वेस्ट केलोलें की तेका ट्रेस कोन्न हाड कित्याक तो हेज्या मुखार कितू जाणांक भुरग्यांक तो फोटोन खाता म्हण पयशे पूण आज पासून खबर कांय ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावतान सानिका नागवेकर. गोंयांत शिगम्याचो बोळ सुरू जाला. 26 मार्चाक शिगम्याचे धोल गाजपाक लागतले. आचारसंहितेचे नेम मतींत दवरून गोंयभर शिमगो जातलो. मांद्रे वाठारांत शिगम्याचे नेम आनी हेर अटींचेर पत्रकार परिशद घेतली. व श्रीजीत आरोगर माननीय आमदार मांद्रे मतदारसंघ यांच्या तर्फे मांद्रे शिगमोत्सव समिती तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि आम्ही मांद्रे शिगमोत्सव समितीतर्फे भव्य चित्ररथ रोमटामे लोकनृत्य मिरवणूक व वेशभूषा स्पर्धेचे आयोजन केले. वेळ असा सायंकाळी 6 वाजता मोरजे राज सुपर जंक्शन याच्यात नियर बाय सगळ्या मांद्रे मतदारसंघातले तसेच पेडणे तालुक्यातले सगळ्यांक आव्हान करता की त्यांनी हे आमच्या शिगमोत्सव उपस्थिती लावन आमकां हो कार्यक्रम बरो करपाक मदत करची. हो प्रोग्राम हो जो शिगमोत्सव जातलो तो 2 एप्रील 2024 जातलो आणि हेचो टायमींग आसा फ्लोर्स बी संक जातलो. पण त्याच्या पयलीं आमी एक मांद्रे मतदारसंघातील जे सिनियर मोस्ट जे सत्कार मूर्ती आमी सत्कार जे करतले जे संगीत क्षेत्रात म्हणा किंवा सामाजीक क्षेत्रात म्हणा ज्यांचे अव्वल डेडिकेशन अशें आसा समाजा खातीर किंवा नाट्य क्षेत्रात म्हणा अशें आमी निवडक मान्यवरांचो थिंगा 4 सुमार सत्कारूय करतले आणि त्याच्या उपरांत सारखे संक सुमार फ्लोट जे आहा ती सुरवात जातली. आतां जे फ्लोटाक आमी प्रायजां दवरले ती हांव तुमकां वाचून दाखयता. चित्ररथ आहा तेका 1 लाखाचें बक्षीस आहा पयलें प्रायज. दुसरे जे आसा ते 80 लाखाचे आहा 80,000 आसा. तिसरे जे आसा ते 50,000चे आहा. चौथे आहा ते 30,000 आहा आणि 5वे जे आसा ते 20,000चे आसा. आतां दुसरी कॅटेगरी रोमटामेळाक सेम दवरला 1 लाखाचे पयले आसा. दुसरे 80,000 आहा. थर्ड 50,000 आहा. चौथे 30,000 आहा आणि 5वे 20,000 आसा. ते शिवाय लोकनृत्य जे सादरीकरण करतले तेका 30,000चे पयले प्रायज आसा. दुसरे आसा 25,000. तिसरे आसा 20,000. चौथे आहा 15,000 आणि 5वे आसा 10,000. त्या शिवाय लास्ट इयर आमी वेशभूषा स्पर्धा दवरली. सो ह्या फावटी आमी ल्हान भुरग्यांक प्रोत्साहन मेळचे ह्या हेतून आमी दवरलेली आसा. एक खुली स्पर्धा आमी दवरल्या ऑल गोवा वेशभूषा स्पर्धा. तेज्या खातीर पयले प्रायज आसा 20,000. दुसरे आसा 15,000. तिसरे आहा 12,000. चौथे आसा 8,000 आणि 5वे जे आसा ते 5,000 आसा. ते शिवाय आमी पेडणे तालुका मर्यादितूय दवरल्या जेणे करून ल्हान भुरग्यांकय तेंचो उत्साह मेळचो, तेंचे कलागुणांक वाव मेळोंक जाय म्हणूनय आमदारान खास करून पेडणे तालुका एक स्पेशल भुरग्यां खातीर एक दवरला. तेजे पयले प्रायज आसा 10,000. दुसरे प्रायज आसा 8,000. तिसरे प्रायज आसा 5,000. चौथे आसा 3,000 आणि लास्ट 5वे प्रायज आसा एक 2,000.
गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. दुबयत जाल्ले फुटबॉल मॅचींत CSC पणजीन कुट्टरी युनायटेडाक हारयलो. 1-0 अशा गोल फरकान रोमांचक मॅच जाली. दुबयत रावपी गोंयकारांनी ही सर्त खास गोंयकारां खातीर घडोवन हाडली. दुबयन गोंयकारांनी ऑल गोवा इंटर विलेज रमदान फुटबॉल सर्त घडोवन हाडलो. CSC पणजीन कुट्टरी युनायटेडाक हारयलो. 1-0 अशा गोल फरकान रोमांचक मॅच जाली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. मंगळारा गोंयचें तापमान सुकें आनी उश्ण उरतलें. चडावत आनी उणें तापमान 25 आनी 33 डिग्री सेल्सियस उरतलें. हवामानाची खाशेली अशी शिटकावणी ना. ह्या दिसात चड करून निवळ मळब आसतले. धुक्याची परिस्थिती तिगून उरपाची शक्यताय आसा. मंगळारा खातीर हवामानाची शिटकावणी दिवंक ना. एकूणच गोंया खातीर एक सुखदिणे आनी उबदार दीस वाट पळयतात. सोयीचें तापमान आशिल्ल्यान चडशा रहिवाशांचे आनी पर्यटकांक अनुकूल हवामान अणभवपाक मेळटलें. मंगळारा खातीर सुकें हवामान. कांय वाठारांनी धुकें पडपाची शक्यताय. मंगळारा मळब निवळ. हवामानाची शिटकावणी ना. उण्यांत उणें तापमान स्थिर. मंगळारचें तापमान 33 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.